मायनींग सुरू जाता जाल्यार करचेंच, पूण तो मेरेन गोंय सरकारान फुडें सरून रेवेचो धंदो तरी सुरू करून गोंयकारांची घरां सांबाळची असो उलो समाजवादी पक्षाच्या गोंय फाट्यान मारला. हालींच समाजवादीच्या एका आमदाराक कांपालार डांस प्रकरणांत धरिल्लो. ताचेर समाजवादीचो गोंयचो अध्यक्ष रोहिदास शिरोडकाराक विचारले. पक्षांत अशेंच चल्ल्यार शिरोडकारान स्वताच सपा सोडपाची तयारी केल्या. वेळ पडल्यार अशीच जर पार्टी जाली जाल्यार आमी फाल्यां सोडपाकय शकता. अशें आमचें, आमी गोंयकार, आमी ते भशेन वागपा नात जे तशें भाग म्हणटा तशें. आमकां जें गोंयांत चलता तशेंच आमी वागतले. आमी सांगलां आनी आमकां पत्रकारांक फेस करचें पडटा हेंवूय आमी सांगलां. तुमी जे अशें अशें लोक हें करतात आनी विचारून हांगा गोंयांत धाडात आनी आमकां तुमी कांय कळयनासतना येतात वतात आनी तोंड आमकां दिवचें पडटा. सरकारा कडेन मागता गोंयच्या ही जी ही जें काम धरून आसा हाजेर तुमी पोटाचेर आड येवं नाका. लोकांच्या लोकांचे तुमी आमी राजकारण करिना, त्या खातीर तुमी राजकारण करचें न्ही आनी लोकांचो जीव घेवचो न्ही. कारण ही रेती चिरो खण व्हडले व्हडले बिल्डर्स जे आसा ते बंद पडल्या. तांच्या हातूंत काम करणार, तांच्या हातांत काम करणारे लोक बंद पडले, सगळे टोटल बेकार पडलेले आसा. तेन्ना ह्यो खणी एटलिस्ट सरकारान मायन करता तेन्ना करता, पूण ह्यो खणी तरी चालू करच्यो, चिऱ्यांच्यो, रेवीच्यो आनी ह्यो खडयेच्यो. गोंयचे म्हान पूत फ्रांसीस लुईस घोमीसाची पुण्यतीत आनी जयंती गोंय सरकारान गोंयभर मनोवची अशी मागणी सोमारा मडगांवां जाल्ल्या पुण्यतीत कार्यावळींत दिगंबर कामत आनी विजय सरदेसायान केली. स्वातंत्र्य सैनिकांनी घडोवन हाडिल्ल्या ह्या कार्यावळींत मानेस्तांनी तांकां फुलां पुनार गावपली. फ्रांसीस घोमीसाच्या घराची जतनाय करतले अशें कामगार मंत्री आवेर्तान फुर्तादोन स्पश्ट केले. मडगांवां जाल्ल्या ह्या कार्यावळींत मजूर मंत्री आवेर्तान फुर्ताद, आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, फातोड्ड्याचो आमदार विजय सरदेसाय आनी स्वातंत्र्य सैनिकांनी फ्रांसीस लुईस घोमीसाक आर्गां ओपलीं. आमी इन्स्पिरेशन गोंयकारांनी इन्स्पिरेशन घेवपाक जाय. केदे व्हडले गोंयकार जावपाक शकता, केदे इंडिया येदे जावपाक शकता, केदे माडा येदे जावपाक शकता. गोंयचो म्हान सुपुत्र फ्रांसीस लुईस घोमीसाची पुण्यतीत आनी जयंती गोंयभर मनोवंक जाय अशी मागणी मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी फातोड्ड्याचो आमदार विजय सरदेसायान केली. फादर ऑफ द नेशन महात्मा गांधी जन्माक येवच्या पयलीं ताणें एक मुवमेंट पुर्तुगालाक चलयलो, तो फ्रांसीस लुईस घोमीस. हो एक गोंयकार हें अत्यंत म्हत्वाचें आनी ताचे खातीर राज्य पातळेचेर हो कार्यक्रम खंय तरी रिकॉग्निशन दिवपा खातीर जावचो अशें म्हजी मागणी. एक क्रिस्तांव आसुनूय नॅशनलिस्ट केदो आसूंक शकता, हे फ्रांसीस लुईस घोमीसाचे लाईफ दाखवून दिता आणि इट इज टू बी कंडेम्ड दॅट गव्हर्नमेंट डज नॉट रिकॉग्नाईज सच अ नॅशनलिस्ट घोम. आज सरकार खंय न्हिदला आणि कित्याक न्हिदला ते म्हाका खबर ना. मडगांवच्यान प्रुडंटा खातीर समीर भट. टेंडरा वेल्यान वाद जाल्ल्यान ई टेंडर प्रक्रिया सध्या बंद दवरपाचो निर्णय मडगांव पालिकेन घेतला. मडगांव पालिका मंडळाची सोमारा खासा बसका जाली. गोंयाक खासा दर्जो दिवचो म्हण पालिकेन थाराव घेतलो. सगळ्या वॉर्डांनी चालू आशिल्ल्या कामांचो परत नियाळ घेतले अशें प्रभारी नगराध्यक्ष बेर्था कार्दुजान सांगलां. ई टेंडराच्या कुफुसांवा वेल्यान आदलो नगराध्यक्ष आर्तुराक देवयल्लो. वी प्रोपोज लायक दॅट द टेंडर प्रोसिजर शुड बी केप्ट इन सस्पेन्शन. सो वी शुड सस्पेंड द tender procedure. Then the second point was, in some of the wards, desilting was not done. And the JE has already said that he will, the remaining works will be carried out. To decide on the letter received from the Department of Urban Development, opining that every municipal council should resolve to grant the special status to the state of Goa, which we have already taken. SEOs, they have taken a resolution saying that this should be terminated, suspended. इतल्यान हे खबराचित्र हांगात सोपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.